माचयेर समाज घडटा, माचयेर समाज बांदता आणि हे काम अदीक करून कोंकणी माचयेर जाता. हालींच्या दिसांनी हो गेल्या वर्सान 2024 गोंय बांदपाचें, गोंयभर लोकांक जागोवपाचें आणि गोंयच्या हिता खातीर लोकांक म्हणटा चाळोवन घालून लोकांक आपल्या हक्का खातीर, लोकांक फुडले पिळगे खातीर उस्कावून घालप तांणी व्हडलें काम केलां. हें काम फकत आपल्या समाजान न्हय पूण दुसऱ्या समाजाक एकठांय हाडून दोन समाज बांदपाचो तांचो वावर. वय आमची आवय म्हादेई, आमची आवय म्हादेई सुकून काबार जावची भिरांत जेन्ना पडली गोंयचेर तेन्ना आमचे गोंयचे सुपूत उल्हास बाब भुयावाच्या उतरांतल्यान जेन्ना तुमी मारलो उलो तेन्ना आमी रावले जाग उबे. ओय गांव साला जाणटो ह्या नाटकांतल्यान तांणी न्हूच आपल्या समाजाक पूण हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान सगळ्याच जातींच्या, सगळ्याच धर्माच्या, सगळ्याच गोंयकारांक तांणी एकठांय केले, न्हूच गोंयांत पूण गोंया भायरूय. जाल्यार आतां फुडें जेन्ना आमी हो तियात्राचो एवॉर्ड दिता तेन्ना जॉयवीर बाबाच्या मनांत आनी एक खास येवजण आयली, चिंतप आयलें आनी हें चिंतप म्हटल्यार तियात्र मातशे भायर समाज बांदपाचो जो वावर चलता तो वावर मानून घेवन, तो वावर स्विकारून त्या वावराक एक कितें म्हणटा तो अधिकृतपणान गोंयकारांचो सांगात दिवंक ताचो हुस्को जालो. आनी ह्या खातीर स्पेशल अवॉर्ड फॉर कम्युनिटी बॉन्डिंग थ्रू थिएटर हो ताणें खास इनाम वो पुरस्कार ताणें आयज करून दवरला. बाबराजदीप आनी बाय सुची राजदीपाक तुमचो वावर सदांच परजोडत परजोडत वचूं आनी फकत वसंतीकूच न्हू पूण सगळे वसंतीकूय पावूं. म्हाका दिसता सुचिताबाई तुमकां दोन उतरां. देव बरें करूं. हो पुरस्कार आमकां दिवन गांव जाला जाणटो ज्या म्हणजे ज्या उद्देशान आमी काडिल्ले ते सफळ जाले अशें दिसता. गांव जाला जाणटो हें नाटक तुमी तकलेर धरलें, तुमी ते गोंया भायर पावयले, आंतरराष्ट्रीय इंटरनॅशनल लेवलाचेर तुमी ते पावयले, थंय वचून ताचे आमी प्रयोग करून आयले. पूण हें नाटक जर कोणा खातीर तयार जालें जाल्यार आयज मुद्दम जावन ह्या वेळाचेर सांगपाक सोदता. विजय बाब तांचो एक हें आशिल्लो की नाटकाच्या रुपांतल्यान हें नाटक म्हणजे नाटकाच्या रुपांतल्यान हो विशय लोकां मेरेन पावचो म्हणून आनी तांच्या खातीर हें नाटक आमी बरोवपाक पावले आनी खरें म्हळ्यार तांच्या हातींतल्यान हो पुरस्कार मेळटा हाचें भाग्य आमी समजतात. जॉयवीर हो पुरस्कार आमकां दिता, आमची याद करता. खरें म्हळ्यार तियात्रा खातीर हे पुरस्कार आशिल्ले तातूंत भितरल्यान आमी कितें तरी वेगळें करता हाची याद ताणें केली. जॉयवीर बाब मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. हेच नाटक तुमच्या कृपेन आतां एक रेकॉर्ड करपाक भायर सरला, वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाक. एका दिसाक आमी 7 प्रयोग करपाचे आसा. ताच्या खातीर म्हणजे 18 मेक आमी हे 7 प्रयोग करतले. सकाळी 7 सुरू करतले ते रातचे 12:30 मेरेन प्रयोग चलतले. तुमचो सगळ्यांचो त्या वेळाचेर आमकां आदार जाय पडटलो. देव बरें करूं. राजदीपक म्हाका दिसता तूं फकत नाका म्हणटा जाल्यार आयज लोकांक एक प्रश्न विचार. वसंती कडच्यान तूं ह्या कार्यावळीक कित्याक येवंक ना? वासंतीक तुम्ही काळजा वासंती दिश्टी पडना तितले लोकांक ते आवडटा चड. सो वासंतीक हांव सांगता फोना वयल्यान
फुडें एकूच सांगता आयज जॉयवीर बाबाक देव बरें करूं म्हणटा आनी खास करून तियात्र ऑडियन्स आनी तियात्र मोग्यांनी जो मोग दिला त्याच खातीर आमी साता समुद्राक पार पावले. कारण आमी जर नाटक केल्ले जाल्यार आमी भायर पावचे नाशिल्ले हाजी आमकां पूर्ण जाणीव आसा. आनी त्या खातीर ज्या ज्या तियात्रिस्तांनी ज्या ज्या तियात्र मोग्यांनी आनी खासा करून आमी केन्नाच चिंतूं नाशिल्ले मडगांव सारक्या रवींद्र भवनान ज्या जाग्यार फक्त तियात्र चलता थंय 13 शो रिपीट शो जातले म्हणून हे फक्त तुमच्या खातीर. आमी सदींच म्हणटा आमचो देव देवळान आसना मुखार खुर्च्याचेर बसलो जालो. तुमी देवानी आमकां वयर काडल्या. तुमी असो तुमचेर मोग दियात. काळजांतल्यान देव बरें करून. वासंती हांव व्हिडिओ करून तुमच्या मेरेन पावयता. देव बरें करून. जॉयवीन बाबाचो वावर तुका कसो लागला? जॉयवीन बाबाक तर आमी खूब पयलींच्यान वळखता. म्हणजे सिंपल लिव्हिंग आनी हाय थिंकींग म्हणटा न्ही अशा तरेचो मनीस हो जो प्रत्येकाच्या काळजान एकदां जर मेळ्ळो जाल्यार तें रिलेशन केन्नाच तो म्हणजे बंद करना असो मनीस जो आमच्या काळजान सदांच आसा. पूण आमी केल्ल्या वावराची कोणीय जावं म्हणजे टिकेट विकपी मनशाचे जर ताका जर एप्रिशिएट करचो कसो दिसता जाल्यार ताचो वावर कितलो ग्रेट आसतलो हें कळटा. म्हणजे तो फक्त वयल्या लेवलाचेर पळयना तो सकयल्या लेवलाच्यान सगळ्या लेवला मेरेन पळयता. सो ताका सॅल्यूट. म्हणजे तो भोवमान तो लोकांक दिना समाज ताका भोवमान दिता कारण तो बारीक लोकांचो याद करता. ताका सॅल्यूट. सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म तियात्र अवॉर्ड्स 2025 हातून तुमकां स्पेशल अवॉर्ड फॉर कम्युनिटी चॅलेंज थ्रू थिएटर हो तुमकां स्पेशल इनाम फावो जाला. कशें दिसता? न्ही चड बरें दिसता कारण आमी ज्या उद्देशान हें नाटक सुरू केल्लें किंवा आमची संस्था सुरू केल्ली आमकां सदींच दिसतालें की आमचें नाटक फक्त एका कम्युनिटी परचें उरचें न्ही. कारण गोंय हें हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हे तिगूय भाव एकी कडेन जावन गोंय काडला. सो एक जेन्ना कसली कलाकृती करता ती फक्त एकाच समाजा पुरती पावची न्ही. कॅथलीक ऑडियन्सूय येवचो म्हणून आमी 25 वर्सां फाटीं चिंतलेलें आनी त्या उद्देशान आमी सुरू केल्लो. तो उद्देश 25 वर्सां उपरांत आतां सक्सेसफूल जाता. कारण मडगांवान आमच्या म्हाका दिसता ह्या नाटकाचे ह्या थिएटरान रवींद्र भवनान 13 रिपीट शो जाले आनी ओवरऑल 40 शो फक्त चर्चींनी जाले. सो हाजे वयल्यान कळटा की कितले कॅथलीक ऑडियन्सांनी आमकां माथ्यार घेतले आनी कितले मानून घेतल्या. सो देव बरें करून म्हणटा सगळ्या ऑडियन्सा कडेन खास करून जे फादर जे पाद्री आसा त्या सगळ्यांनी त्या ऑडियन्सांनी सगळ्यांनी आमकां चड मोग दिला. त्या खातीर काळजांतल्यान तांकां देव बरें करून म्हणटा. सुचिताबाई तुजें फुडें कशें पळयता? तुवें कॉन्सेप्ट हाडलो तो क्लिक जालो आनी आतां फुडें कॉन्सेप्ट हाडलो क्लिक जालो आनी हांव म्हणटा की क्लिक करपा फाटल्यान जे तियात्र ऑडियन्स आसा तांचो खूबच मोलाचो जशें राजदीपान म्हणलां खूबच मोलाचो वांटो आसा. तांचे वयल्यान स्फूर्त घेवन आतां आमी एक नवो प्रोजेक्ट घेवन येता. म्हणजे हे नाटक कॅथलीक हिंदू मुस्लीम सगळ्या भावांनी एकठांय येवन पळयलां. सगळे समाजान एकठांय येवन पळयला आनी फुडलो जो आमचो प्रोजेक्ट आसा तो तियाटक अशा टायपान जातलो. म्हणजे तियात्र आनी नाटक दोनी मिक्स करून दोनी आर्टिस्ट घेवन आनी दोनी प्रेक्षक घेवन पळोवपाचो असो हो नाटक जातलो. थँक्यू सो मच. आनी फुडें तुमचे तियात्र ताका ऑल द व्हेरी बेस्ट. थँक्यू.